मागता आटोम बाबाक 2 उतरां उलोवपाक. सजमता आयज आमी हिंगा व्हडली जमात जमल्या ती फकत एकाच नांवाक लागून गोंयच्या सायबाक सान फ्रांसीस शावेराक लागून. आयज आमी हिंगासर एकठाण जाल्यात फकत दाखोवंक आमी दुखवल्यात म्हूण. कोण चुकल्यात ताणी आजून पासून गोंयच्या सायबा वयर उलोवन चुकल्यात, ताणी आजून पासून बोगसोणें मागोवंक ना. पूण ताणें हें बोगसोणें आमचे लागीं मागपाची गरज ना. ताणें बोगसोणें मागोवंक जाय गोंयच्या सायबा लागीं. आनी गोंयच्या सायबा इतलीं वर्सां 470 वर्सां गोंयान आसा आनी आमी ताका गोंयचो सायब म्हूण सगळेच गोंयकारूच न्हू पूण जायते ताच्या फेस्ताक आनी आतां एक्सपोजिशन जावचें आसा, लाखांनी लोक येतलो तो गोंयचो सायब म्हूण ते इगर्जेन. आनी आमी दुखवल्यात म्हूण हांगासर आयल्यात. पूण आमचो गव्हर्मेंट व्हडलीं भाशणां करता. आमच्या गोंयांत क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान आख्खोच भरलेलो आमचो गांव मिक्स कम्युनिटी. आनी हे सगळी मिक्स कम्युनिटी तिनूय व्हडल्यो कम्युनिटी गोंयच्या सायबाक गोंयचो सायब म्हूण मानतात. आनी तें कोणाच्यान डिनाय करूंक जायना. जे कोण उलयला तो वेलिंगकार तो कितें उलयला आनी कितें तो ताची सोच्या तो सान फ्रांसाक आपुणूच दितलो आनी ताजी सोजा सान फ्रांसीस घेतलो. आनी जोरी तर तो चूक मागोंक विसोत्ता जायत जाल्यार तो ताच्या लायफांत एक व्हडली चूक करतलो. आनी हें बोगसोणें ताका केन्नाच मेळचें ना. तो चूक मागल्या बगर आमच्या लागीं न्हू, सान फ्रांसा लागीं. इतलींच 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें भाशण सोंपयतां. गोंयकार आमी आसात, तशेंच हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान ह्या गांवांतूय जायते जाण आमी आसात. कोणूच धर्माक लागून आमी झगडचे न्हू. आमी आसा तशेंच एकठांयच रावचे आनी जें कितें जावंक जाय तें सान फ्रांसीस आपणाचे पदवेन करून आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक दाखयतलो. देव बरें करूं.